आज आम्ही गोवा फॉरवर्ड पार्टीची स्टेट एक्झिक्युटिव्ह घेतली. गेली स्टेट एक्झिक्युटिव्ह जाल्ली 18 मेक, एक 2.5 महिने पयलीं. आता 2.5 महिने पयलीं आमी कितें डिसिजनां घेतली ते 2.5 महिने पयलीं आमी तुमकां सांगितली. आता ताजेर आमचो प्रोग्रेस कितें जाला, आमी खंय पावला ताजो आमी नियाळ घेतला. ह्या 2.5 म्हयन्यांनी आमच्या देशान जंतर मंतराचेर जेन झी भायर आयले आनी तांणी एक निर्णायक जैत सरकाराचे केअरलेसनेसाचेर घेतलें. हें जैत आमकां दाखोवन दिता, सगळ्या राजकारण्यांक आनी सगळ्या राजकीय पक्षांक दाखोवन दिता की एक समाजाचो घटक जेन्ना आमी इग्नोर करतात तेन्ना तो एक्सप्लोड जाता, तो रस्त्यार येवन न्याय मागूंक लागता आनीक धर निर्भयपणान ताणें आपलो लढो चलयलो जाल्यार तांकां जैतूय मेळटा. हातूंत खंयचेच राजकारण करनासतना एक समाजाचो घटक, एक एज ग्रूप जो 30 वर्सांचे सकयल आशिल्लो मतदार तो भायर आयलो आनी ताणें फूल मेजॉरिटीचो जगांतले सगळ्यात व्हडले पक्षाचो सरकाराक बँड करपाक लायलें. हें आमी पळयलें. सो आमी हें जेन झीचें मुवमेंट आनीक हाजेर गोंयाक रिलेशन कितें आनी गोंयचें राजकारणाक कशें वळण दिवप फुडले इलेक्शनाक फेस करपा खातीर आनी आमचो पक्ष घट करपा खातीर हाजेर आमी विचार केलो. सो प्रिडॉमिनंटली हे 3 वरांच्या मिटिंगेन एक 2 वरां तरी आमी फक्त जेन झीक जे इशूंचेर आमी उलयले. सत्य परिस्थिती अशी आहा की आमी जेन झीन पडटा आनी आमी जेन झीक केन्ना कॉक्रोचूय म्हणलें ना वो तांकां टर्मायटूय म्हणलें ना. आमी मानतात की जेन झी म्हणटा ती तशी पळोवंक गेली जाल्यार ऑलमोस्ट 50% ऑफ द वोटींग पॉप्युलेशन आहा. कमींतले कमी 40 ते 45% वोटींग पॉप्युलेशन जेन झीचे आसा. सो ह्या पॉप्युलेशनाक इग्नोर करप ना, निग्लेक्ट करप ना. ह्या बॅकग्रावंडाचेर आमी स्टेप मारतले. आमी जेन झीक आमचे स्टेट एक्झिक्युटिव्हान रिप्रेझेंटेशन दिल्लें आहा. बाब वृशांक गांवकार आनी बाब रितीक मांद्रेकार हे जेन झी मुवमेंट जावचे पयलीं आमचे बरोबर आसात आनी तांकां आमी स्टेट एक्झिक्युटिव्हान रिप्रेझेंटेशन दिल्लें आहा. म्हाका दिसना की खंयच्याच पक्षान गोंयांत आज मेरेन जेन झीक ह्या भशेन म्हत्व दिल्लें आहा. आमी तांचे इश्यूज समजून घेतल्या, तांचे इश्यूंक सोल्युशन जी जावंक शकता आनी आमी कितें करूंक शकतात हो एक ऑल्टरनेटीव अप्रोच त्या जनरेशनाक कशें आमी फुडें पावयतले हाजेर आमी विचार केल्लो आहा. हो एक इश्यू जालो. जेन झीचो मुवमेंट गोंयांत फुडें कसो व्हरप हो एक म्हजे असले अंकलान हम फायटर. सो तेच सांगतले. हांव तुमकां सांगूंक सोदता तें इतलें की आमच्या पक्षाचो फोकस आहा बायलांचेर, आमचो पक्षाचो फोकस आहा भुरग्यांचेर, आमचो पक्षाचो फोकस आहा ट्रायबल्सांचेर आनी गोंयचे मायनॉरिटी कम्युनिटीचेर. हांव जनरल कॅटेगरींतलो मनीस. सो म्हाका जनरल कॅटेगरींतले इश्यू समजतात आनी हांव तांचे इश्यूज घेताच. पूण ह्या उरिल्ल्या घटकांक रिप्रेझेंटेशन मेळप, तांचे इश्यूज घेवप, येता त्या एसेंब्लीन जाता तितलो तांचे खातीर लढो फुडें व्हरप आनी तांकां सोक्ष हे इश्यूक मेळप हो आमचो फोकस आसतलो. आतां ह्या स्टेट एक्झिक्युटिव्हाचे पयलीं काल हांव बाब गिरीश चोडणकराच्या घरा गेलो आनी लोकांक इतले वेळ जें कितें जाय आशिल्लें की एक बरे पद्दतीन उलोवप सुरवात जावची. आमी एलायन्स पार्टनर काँग्रेसीचे आसात पूण आमचे भितर उलोवप ते भशेन सुरवात नाशिल्लें जावचें हें सुरवात करपा खातीर आमी स्टँड घेतला. आतां बॉल आसा काँग्रेसीच्या कोर्टान
ताजेर आमी कांयच ह्या स्टेट एक्झिक्युटिव्हान डिस्कस करूंक ना, कित्याक शिता फुडें मूग मीठ घेवन कांय फायदो ना. पूण आमच्या खूब जाणांच्या मनान अशें एक हें आहा की आमी लोकां मदीं वचपाक जाय, लोकांचे इश्यू समजूंक जाय. एअर कंडिशन कॅबिनांनी बसून लोकांचे इश्यून उलोवप हें इजी आसता, पूण लोकांचे मदीं वचून एक यात्रा करून ती सगळ्या तालुक्यांनी सगळ्या मतदारसंघांनी वचून थंय रावून बेगींतल्या बेगीन सुरवात करपाची गरज आहा. काल मुखेलमंत्र्यान इलेक्शन जातलें, ताणें नितीन नबिना बरोबर आपलो फोटो काडून परतें आनी एकदां गोंयचे जनतेक मिसगायड करपाक प्रयत्न केल्लो आहा अशें म्हाका दिसता. तो तें इलेक्शन डिसेंबरानूच घेता. सगळे जे कितें सिग्नल मेळटा, जे भशेन EVM आयिल्ली आहा, तुमकां सगळ्यांक खबर आसतलें 45 ते 60 दीस पयलीं हें मोबिलायजेशन सुरवात जाता. हें सगळें सुरवात जाल्लें आसा. इतलें आसून मुखेलमंत्री म्हणटा की तें फेब्रुवारीन जावंक शकता. म्हाकाय मदीं शंका अशी जाल्ली की फेब्रुवारीन जावंक शकता आसत म्हणून, कित्याक जेन झी हांकां आनी हांचे मुवमेंटाक सरकाराचो रिस्पॉन्स आनी रुलींग पार्टीचो रिस्पॉन्स सामको असो बुल इन अ चायना शॉप ते भशेन रिस्पॉन्स आहा. तांकां कशें रिस्पॉन्ड करप तेंच कळना, ही परिस्थिती आहा. सो ताजे खातीर आनी देशभरान जे E20 पेट्रोलाचेर इश्यू जाल्लो आहा, जे राम मंदिराचे चोरयेचेर इश्यू जाल्लो आहा, हे सगळे इश्यूज पायलप जावन उत्तर प्रदेश जे 3 टायम अमेरिके परस व्हडलें लोकसंख्येन अशा राज्यान हार येत म्हणून ते जाता तितले आयचें मरण फाल्यां करून ते फेब्रुवारी मेरेन व्हरूंक शकता अशें म्हाकाय दिसतालें. सो तो पार्ट आमकां वचून वी कॅनॉट मेक अ क्लियर स्टेटमेंट ऑन दॅट बिकॉज वी आर नॉट इन अ पोजिशन टू मेक दॅट. बट बेसिकली आज आमी गेले मिटिंगेन जी डिसिजनां घेतली ताजेर नियाळ घेतला. आमी डिसिजन घेतला की बेगींतले बेगीन आमी आमची यात्रा सुरवात करतले. ही यात्रा पेडणेच्यान काणकोण आसूंक शकता, पेडणेच्यान सुरवात जावंक शकता, वो एक खंयच्या डिस्ट्रिक्टांतल्यान जर स्पेसिफिकली आमकां रिक्वेस्ट आयली जाल्यार ताजेरूय आमी विचार करूंक शकता. हें आमी एक आठवड्या नंतर ताजेर आमी डिसिजन घेतलें. पूण यात्रा आसतना आमी थंयचे सगळे इश्यूज, सगळे हे बेसीक घटक म्हणल्यार जनरल, ST, बायल्यो, जेन झी आनी मायनॉरिटी हांचे इश्यूज समजून थंय वतले आनी ताका ऑल्टरनेट विजन आमचे कडेन आसतलें. हे इश्यूज, हे प्रॉब्लेम्स, ही सोल्युशनां ही आमी तयार करून थंय वतले. ओगीच वच वचून तियात्र करून थंय येवपाचें ना. सो तें करपाचो आमी सगळो प्रोसेस सुरवात केल्लो आहा. आमी फाल्यांच्यान कामाक लागतले. आमचो एक स्टेट म्हणल्यार एक रिजनल पार्टी, एक रिजनलिस्टीक पार्टी पूण आमचें खूब मतां अशें आहा की गोंयांत गोंयकार हो एक उद्यार आसचो, बरे पोजिशनान आसचो आनी गोंयांत गोंयकारानूच गोंयकारांचेर राज्य करचें. तें भुरग्याचे सब्जेक्टाचेर आसूं वो ते वयर आसूं खंयच, तो गोंयकार आहा तो आसप बरो आनी ते आसपा खातीर एक लढो वचून करचो पडलो जाल्यार आमी करपाक तयार आहा. आमी गोंयचे मूळ गोंयकार म्हणल्यार शेड्युल्ड ट्रायब कम्युनिटी जी पॉलिटिकल रिजर्वेशन मागता, ज्याचे खातीर उठा हो लढो चलोवंक सोदता, तांकां पूर्णपणान आमी तांकां सपोर्ट करतले. तांणी जे कॉल दिला की आमी 12 तारखेक 13 तारखेक चलोवंक पणजी म्हणून करता, थंय आमच्या पक्षाचोय तांकां पूर्णपणान जाता ते भशेन आदार आसतलो. आमकांय दिसता की मूळ गोंयकारांक पॉलिटिकल रिजर्वेशन मागपा खातीर हक्क आसा. पक्षांनी रुलींग पार्टीनी तांकां उतर दिल्लें आहा. आतां तें उतर नेगार कित्याक वता तें कळना, पूण जर ते वता जाल्यार तांकां धडो शिकोवचो पडटलो आनी आमी उठाक सपोर्ट करपाक आमी आसतले. आमी रिव्यू घेतला, आमी उठाक सपोर्ट करतले. जेन झीक रिप्रेझेंटेशन दिवपाक पडलें जाल्यार जेन झीक रिप्रेझेंटेशन सुद्दां दिवपाक आमची तयारी आसा. पक्षाचे उमेदवार म्हणून करपाची पसून तयारी आहा. पूण जेन झीचे इश्यू, जेन झी लिडरशीप उलयतली, तांचे इश्यूज ते पॉयंट आवट करतले आनी तांची सोल्युशनां आमचे कडच्यान कशीं येवंक जाय ते आमकां सांगतले. त्या प्रमाणे आमी वतले. आतां आमचे जे उरिल्ले आहा ते जेन झीचे रिप्रेझेंटेटीव तुमकां एड्रेस करतले तांचे इश्यूचेर. हांवें तुमकां
ओवरऑल समाजाचे कितें प्रश्न आहा जाता मिटींग जाली सो त्या मिटिंगेन कितें जाला म्हणजे फ्रुटफूल मिटींग जालें कितें पळय सुरवात ही फ्रुटफूल म्हणटा पळय सुरवात जावंक आशिल्ली ही न्यूज आशिल्ली सुरवात जाली ही एक बरी वस्त सगळ्यांक दिसता बरी वस्त म्हणून एक पब्लीक सेंटिमेंट आहा की एकवट जावचो आनी ताजे खातीर हांवेंच तो इनिशिएटीव घेतलो पयर काणकोणा खूब जाणांनी आमकां विचारलें की बाबा कितें जातलें प्रश्न आशिल्ले हांवें तांकां सांगलें पळय आमचे फाटीं फुडें जाता आमी तांचे एलायन्स पार्टनर आसा पूण मेळप जायना कितें जायना सो तें आनी सगळी फॉर्मालिटी सोडून हांवूच ताजे घरा गेलो ताणें काय म्हाका तसो आपोवंक नाशिल्लो कितें नाशिल्लें हांवें पयले दिसा उतर दिल्लें काणकोणा की हांव काँग्रेसी कडेन उलोवपाक रितसर पद्दतीन सुरवात करतलो आनी ती पयली ऑपॉर्च्युनिटी काल मेळ्ळी तेन्ना हांव गेलो थंय सुरवात केल्ली आहा आतां ताजो फुडें आकार प्रकार कितें जातलो तो तांचे कडेन आहा आनी जेन्ना जातलें तेन्ना वी वील रिएक्ट अकॉर्डिंगली No, but tu म्हणटा जेन्ना December elections, so how long Goa forward can wait? Because it is time and again you have Goa said. forward is not waiting for anyone. Goa forward is very clearly starting its work. I have told you, I have announced that we will have a yatra in every district, every constituency of the state. We will go there, we will study their problems, bring out clear-cut solutions. Congress we are not yatra stopping for alliance talks to begin on the yatra. Yatra is mobilization of the people against the BJP. Everybody has the right to do it. We will also do it. We are a regional party. We understand regional sentiments better, and we will start it. Congress यात्रा काढूंक सोदता अशीच. Everybody is free. This is a free world. It's a democracy. When you talk about alliance, तूं गेलो म्हणटा गिरीशा फुडार गोवा फॉर्ड देखून कितले दीस रावंक शकता बाबा हे अलायन्स सारके जातले जाग्यार येतले बिकॉज यू ऑल्सो हॅव अ डिसिजन टू थिंक अबाउट युअर सीट्स. कितें जाता हाजे पयलीं म्हाका एलायन्साचे काँग्रेसी बरोबर करपाचो एक्सपिरियन्स आसा. पयलीं प्रॉमीस कितें जाता मागीर कितें जाता मागीर एक आपल्याक फटयलेशें दिसता ह्यो खूब परिस्थिती येतात. हे सगळे एक्सपिरियन्स धरून गेले खेपे आमकांय बी तशें उतर दिल्लें चड सिटां मेळ्ळे कमी सीट सगळ्यांक खबर आहा. पूण हांवें तेन्ना कितें चिंतलें की एक लोकांचे मदीं एक हें आशिल्लो सेंटिमेंट जाल्लो की 2017 हांवें BJPक सपोर्ट केल्लें. सो एक म्हणलें सेल्फ इन्फ्लिक्टेड पनिशमेंट घेवचो की एक ख्यास्त घेवची कळ्ळें. सो ते खातीर हांवें तेन्ना चड एफर्ट करूंक ना. दुसरें कितेंय जावं दिगंबर कामत हो मुख्यमंत्री आशिल्लो आदलो. सो एक सिनियर लिडरशीप काँग्रेसीन त्या म्हणसर आशिल्ली. आयची परिस्थिती बदलल्या. आज हांव सिनियर लेजिस्लेटर जालां ओपोजिशनान. हांव ओपोजिशनान सगळ्यांत सिनियर आहा. म्हाका सिनियर म्हणपाक लज दिसता. हांव केस काळे करता. कित्याक करता की सिनियर म्हणल्यार पिकपाक जाय ते केस. सो म्हाकाच सिनियर म्हाका म्हणपाक म्हाका लज दिसता केन्ना म्हळ्यार मातशें फाटीं फुडें येता. म्हाका दिसता अजून म्हाका दम आहा म्हणून. पूण इतलें आसतना एक्सपिरियन्स ऑलवेज हेल्प्स. आनी एक्सपिरियन्स म्हाका अशें दाखयता की पक्ष जर तुजो रस्त्यार मॉबिलायज ना जाल्यार तुका बीग ब्रदरान कितेंय एक्सेप्ट करचें पडटा. जे दिसा तूं ऑन ग्रावंड रेडी आहा त्या दिसा तुका कसलोच भंय दिसना. सो हांव ऑन ग्रावंड रेडी करपा खातीर खरेंच आमकां ट्रॅक्शन आहा वो ना तें पळोवपा खातीर लोकां मदीं वचप आनी ती यात्रा आमी सुरवात करतले बेगींतले बेगीन. स्टेट एक्झिक्युटिव्ह कमिटीन एनी टायम डिसिजन वा डिस्कशन जालेलें आसा की सेईंग दॅट सर्टन सीट्स वी वील नॉट बेंड डावन टू अ सर्टन नंबर. वी हॅव नॉट टॉक्ड बेसिक्स बिकॉज सी इट्स लायक दीस द डिस्कशन्स हॅव बिगन. लेट्स सी हाऊ फार इट गोज. टुडे अनदर party, political party, has said that they have also been in discussion with Congress, but nothing is happening or something like that. So there is a lot of, but nobody is stopping their work. See, you all felt that we addressed, and I said many things. Whatever I said about cockroaches, I stand firm on those things, that cockroaches have huge value. Cockroaches have more value than us.
forget one political party. All of us elected in the house, none of us are cockroaches. So what? 40% of the voting population has not got representation in a democratic setup like Goa. So they have to be given importance. They have to be given their due. They have to be given weightage. They have to be engaged with. Their problems have to be resolved. At least be understood. So I am wanting to do that. For that, we want to give them representation. We have given them on the state executive. If they are good enough, if they show their this, we will even make them MLAs. And we haven't chosen. My daughter is not coming to contest. I have not chosen my daughter as Gen Z's representative. Gen Z's representative will be chosen by the Gen Z, not by us. आता अशें म्हणटा की BJP सत्ते वयल्यान देंवपाक कितें दिसता की हांव काँग्रेसीचेर उलयतां आनी दुसरे दीस काँग्रेसी कडेन उलयतां. सो आज म्हाका काँग्रेसीचेर कांय उलोवपाचें ना. आज हांव फक्त म्हज्या पक्षाचेर उलयतां. म्हज्या पक्षा बरोबर कोणाक जर एलायन्स करपाचें आहा, म्हजे कडेन ते उलयले जाल्यार हांव रिस्पॉन्स जावपी मनीस. म्हाका हायकमांड आहा तो गोंयची जनता आनी तांचे बरोबर हांव कॉन्स्टंट टचान आहा. जर तांकां दिसता की हांव हे पक्षा बरोबर असोसिएट जावचो न्ही जाल्यार म्हाका इमिजिएट रिस्पॉन्स येता की हाचे बरोबर कित्याक जालो काय. ते भशेन हांव अकॉर्डिंगली हांव रिएक्ट जाता. सो खंयचोय पक्षाक जर आमचे कडेन एलायन्स करपाचें आसा आनी म्हजे कडेन म्हजो नंबर सगळ्या जगाक खबर आहा. आय एम एन ओपन बूक. म्हजे कडेन कोणेय जर अप्रोच केलो जाल्यार हांव ताका क्विकली रिस्पॉन्स दिता. हांव म्हजे पक्षाचें उलोवंक शकता आनी कोणाचें ना उलोवंक शकता. पूण कट ऑफ टायम तुमी धरचे ना एलायन्साचे का? No, because last time you have learned from your experiences, you said. So I have learned from the experience to be prepared. See, you have to expect the worst and hope for the best. So even in the worst case scenario, we are ready. We should be ready, no? We are not ready as of date. Nobody is ready. Only people ready are the ones whose potential is not known, and those are the cockroaches. B option open available. Only they are ready. They Well, have shown that they can come on the street and make the BJP band. But B No option- else big political party has shown. गोवा फॉरवर्ड बाकीच्या पक्षांकडे उलोवप करतलो काय म्हणटा? At the moment, Goa forward, case to case basis. पळोवचें पडटा. पूण ए ना जाल्यार बी ऑप्शन ओपन अवेलेबल आहा तुकडे. पयलीं गोंयची जनते बरोबर एलायन्स स्ट्रॉंग जावंक जाय. राजकारणी जेन्ना निवडून येता तेन्ना तांचे एलायन्स जनते बरोबर तुटता. एलायन्स जनते बरोबर जाय. एलायन्स जनते बरोबर करपाक यात्रा लोकां मदीं पावपाक जाय. थंय वचून रावपाक जाय. थंयचे ट्रायबल मनशाचे प्रॉब्लेम कितें ते सोडूंक जाय. ताचे घरांत जिवंक जाय. शीतकडी खावंक जाय. हें सगळें करपाक आमी सुरवात करता. ते दुसरे करना आहे. हां ते दुसरे अशें करना. तूं सांगता पळय करता कितें दिसता तुका? ते ताका लागून तुका तुमी पळयलां जाल्यार ना तूं सांग. हांवें केले 10-15 वर्सां पळोवंक ना. पर्रीकारान 2012 केल्लें तें लास्ट. ताचे मागीर कोणें पळोवंक ना अशें. अशें इतिहास सांगता. तुवें आयकलां आयकल्लें ना. 5 स्टार हॉटेलान बसून एड्रेस करप वर्करांक आनी थंयच्यान डिक्लेअर करप आमी हें करतलें. हें सांगप बरें काय एक गांवांत वचून एक शेड्यूल ट्रायब कम्युनिटीच्या मनशाच्या घरान रावन थंय अनाउन्स करप बरें. जमनीर बसून ताची शीतकडी खावन तें म्हाका दिसता उत्तर क्लियर आहा. जनतेक खबर आहा की जमनीक टच आशिल्लो मनीसूच जाका अर्दींग सारकें आहा ताका शॉक लागूंक शकना. सो आमचें अर्दींग सारकें आहा. आतां लीव इट टू द जेन झी टू टॉक. पूण लास्ट पॉयंट कोणाक मारता तूं? हां हो पॉयंट कोणाक मारता तूं? 5 स्टारान बसता काय म्हणून? अर्दींग आसपाक जाय न्ही. पळय अर्दींग ना जाल्यार शॉक येता. अर्दींग सारकें आसपाक जाय. परतें परतें अर्दींग आसा काय ना हें चॅक करीत रावपाक जाय. टायम आयिल्लो आहा. अर्दींग यू हॅव टू बी अर्थ. यू हॅव टू बी हॅविंग युअर फीट ऑन द ग्राउंड एंड युअर इयर्स टू द ग्राउंड. वी आर गोईंग ऑन दिस यात्रा टू चॅक what is the ground reality. एक्झिक्युटिव्ह मिटिंगेन 3 वरांची मिटिंगेन 2 वरां फक्त झेन्झीचो इशू आनी गोंयच्या युवकाचो इशू आमी डिस्कस केल्लो. सिरियसनेस आमच्या पक्षाक झेन्झी
वयल्यान आनी युवका वयल्यान आहा हें कळटा. ते करून ST समाज जो आहा ह्या ट्रायबल समाजाक कशें रिप्रेझेंटेशन दिवप, झेन्झीक कशें रिप्रेझेंटेशन दिवप आनी झेन्झीचे इशू कशे सॉल्व करप आनी तांकां कशें जे डिमांड ते मागता तांकां एक वेटेज दिवप हें आमच्या अध्यक्षान आनी एक्झिक्युटीव कमिटी आयज डिसायड केल्लें आहा. आनी आज जो मुखार यात्रा जावपाची आहा ह्या यात्रेक आमी एक लोकांक ऑप्शन्स आनी इशू रिजॉल्व करपाक आमी लोकांच्या ग्रावंड लेवलाचेर वचपाचें आहा. आनी ग्रावंड लेवलार वचून आमी ग्रावंड लेवलाचेर रेडी फॉर वॉर जावपाचें आहा आनी तेन्नाच आमी डिक्लेअर करतले की आमी खंय आहा आनी कितें आहा तें. आनी आमचो पक्ष हो झेन्झी बरोबर आहा, आमचो पक्ष हो युवकां बरोबर आहा, आमचो पक्ष हो ट्रायबल कम्युनिटी बरोबर आहा. आनी जे 13 तारखेर जे तांचे मास एज्युकेशन आझाद मैदानाचेर आहा ताका आमच्या पक्षाचो पूर्ण तेंको आहा. कारण तांकां रिजर्वेशन पॉलिटिकल रिजर्वेशन मेळचें हें आमच्या पक्षाचें ध्येय आनी धोरण आहा. आनी गोंयकार आनी गोंयकारपण हे मूळ गोंयकारांक मेळचें हें आमच्या पक्षाचें ध्येय आनी धोरण आहा. आनी जे बाकीचे जे इशूज आहात आमचे झेन्झीचे जे तांकां बाकीचे युनिवर्सिटी इशू आसतले ते आमचे व्यक्तीक तुमकां सांगतलो जाल्यार सुद्दां आमी याद दवरपाक जाय तांणी कॉक्रोचीस म्हटले म्हूण ती कॉक्रोच जनता पार्टी जाली. गोंयांत ज्या लोकांनी आमकां टर्मायट्स म्हटले त्या मनशान आजून सुद्दां माफी मागना वयल्यान जस्टिफिकेशन दिल्ल्या की टर्मायट्स म्हटल्यार कितें काय म्हणून. सो हे सगळे झेन्झी याद दवरतले आनी मुखायले जे इलेक्शन आहा तेन्ना ह्या लोकांक झेन्झीच दाखयतले की बाबा टर्मायट्स म्हटल्यार कितें काय म्हणून. सो आजून सुद्दां भारतीय जनता पार्टी जस्टिफाय करता की टर्मायट्स म्हणपूच म्हणून आजून जर चूक मागली ना. धर्मेंद्र प्रधानान रेजिग्नेशन दिलां पूण जे गोंयांत नरेंद्र सावयकरान जे झेन्झीक टर्मायट्स म्हटले ते BJP जस्टिफाय करता.